दिसा पत्रकार बंधून तुमकां शुभेच्छा नॅशनल प्रेस डे. तुमच्या माध्यमांतून गोंयाक आनी देशाक बरे जे कितें वायट घडटा ते पावता, जे कितें बरें घडटा ते पावता. आनी तुमचे आरोग्य आनी तुमची अशीच सपोर्ट सगळ्यांक आसचो डेमोक्रेसीक. हे फोर्थ प्लेयर ऑफ म्हणजे डेमोक्रेसीचे. सो ते घडामोडी सध्या चालू आसा आनी स्पेशली म्हापसाचेर म्हापसा कावन्सील BJPची आसा तेचेर उलयतलो आमचो एडवोकेट आनी ब्लॉक प्रेसिडेंट शशांक, आनी तेचेर भर घालतलो आमचो काँग्रेस लिडर सुधीर कानोळकर आनी आदलो एक्स चेअरपर्सन. आयच्या दिसा तुमी पळयता आसतले की ज्या तरेन हो गव्हर्मेंट 12 वर्सां कसरत करता, लोकांक कसरत करपाक लायता, आनी ज्या तरेन तेंचे करप्शन वाडलां. पयलीं आमी म्हणटाले करप्शनाच्या नांवान हे BJP पावरार येयल्या, कळ्ळें, आनी पावरार येवन इतलें करप्शन केल्या की रोडाच्या पोतान जे आमी खाता त्या वस्तूचेर, जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हे सगळ्या हेचेर हे केलां, करप्शन चालू आसा. आनी आयज जेन्ना हो सरकार, आमी म्हणटा की हो सरकार येयला कट्टी घेवन येयल्लो भीक मागत लोकां कडेन तुमकां जॉब दिता म्हणून सांगलेले, कळ्ळें. 50,000 10,000 आनी कितें कितें करून जॉब फेर घेतले, करप्शन सगळें केलें. आनी जेन्ना जॉबा हे जावना तेन्ना ह्या सरकारान कट्टी घेवन लोकां कडेन हात जोडून जॉबाचें आश्वासन दिवन वोट मागले. आनी तेच्या उपरांत निवडून येयले, वोट मेळ्ळे, सगळें मेळ्ळें. आनी आयज आमी पळयता की हे आमचे बॅगा घेवन, कळ्ळें, बॅगाचे बॅगा घेवन पयलीं कितें आमी पळयताले सिविल नोटीचे बारीक बारीक करप्शन जातालें. आयज बॅगाचे बॅगा घेवन, आनी ती बी सुटकेस बॅग व्हडली, करोडाच्या करोड नोट मागपाक स्टार्ट केलें, कळ्ळें. हाचो विचार कितें. आनी तुमी पळयलां आसतलें की 2 वर्सां काय 3 वर्सां पयलीं एक आमचो आदलो गव्हर्नर सत्यपाल मलीक तिणी सांगलेलें की ह्या गव्हर्मेंटान करप्शन आसा, म्हणजे तिणी आपलो होश दाखयलो, आपली इमानदारी दाखयली. पण आयज ती होश आनी इमानदारी म्हणटा पळय ती इनजस्टिसा कडेन पावता. तिणी सांगलें की चीफ मिनिस्टराचे क्लोज हे पयशे घेता म्हणून व्हिडिओ आसा सगळ्या कडेन, त्याचे जाप आसा. सो आयज चीफ मिनिस्टराक आनी आयज म्हाका दिसता नॅशनल विजिलन्स एजन्सी, कळ्ळें, CBI, तशेंच प्रायम मिनिस्टर जो म्हणटालो की हम किसी को खाने नहीं दूंगा, कळ्ळें. हांगा जर गोंयांत जर खाय 10-12 वर्सां लोकांक लुटत आसा, ह्या हेचेर चवकशी जावची. आनी म्हाका दिसता हे म्हणटात पळय कितें हेका धरला तेका धरला, हे म्हाका दिसता मुयेंक आनी मुसांक मारपाची तयारी चल्ला हेंची. व्हडले घवाड म्हणटा पळय ते दुसऱ्या ह्या सरकाराच्या भितून हे मिनिस्टर इन्वॉल्व जाल्लेले आसा. त्या खातीर ह्या घवाडाक घट धरतलो जाल्यार तेका तेच्या भाशेन व्हडली मशिनरी हाडची पडली, व्हडले मिसायल हाडचे पडले, कळ्ळें. तेची गरज आसा. आनी तेची जर गरज वाडटली आनी सारकें जर तुमकां पावोंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता सत्यपाल जो गव्हर्नर आसा आदलो, आनी तेका जेन्ना करप्शनाचेर उलयलें म्हणून ट्रान्सफर केलें पळय, तशें पुलिसांकूय खूब म्हणून ते पुलिसूय भयान आसा. तेका सत्यपालाक इंटोग्रेशन करपाची गरज आसा. तेचे एविडन्साचेर, तेच्या सो तेचेर
त्याच्या एव्हिडन्साचेर ताका धरपाची गरज आसा. धरपाची म्हणजे ते इंटरोगेशन करपाची गरज आसा. कारण तेणी त्याचा 2 वर्सां काय 3 वर्सां पयलीं तेणी खरें उलयल्लें की चीफ मिनिस्टर तेचे क्लोज हे सगळे करप्शनान बुडलेले आसा आनी आपूण सांगलें की करप्शनाच्या हेचेर आपूण खंय तरी आपूण तेतून ना. तेणी आपली प्रामाणीकपणां दाखयली आनी त्या खातीर म्हाका दिसता तेणी आपल्या प्रेसार सांगलेलें आसा, व्हिडिओ तिणी रिलीज केल्ले आसा. सो आयज ही पाळी येता की आयज आमचे खुबशे म्हणटात की इन्व्हेस्टिगेशन जावचें, हे जावचें, ते मेन जो कोण कल्प्रीट आसा पळय आनी जे मेन कोण खंय प्रूफ दाखयतले तांकां घेवन हेची चवकशी करपाची गरज आसा. कारण हे पयशे खंयच्यान येयले आनी म्हाजो सुद्दां टीम आयज काल आमी पळयला की आमचो मंत्री आनी MLA डिफेक्टर MLA आमचो बाबूश मोन्सेरातान सांगला की हेची सखोल चवकशी जावची आनी हितून कोण कोण इनवॉल्ड आहा तेचे काडचे म्हणून तेंचोच मिनिस्टर सांगता. तेंचो मिनिस्टर सांगता जाल्यार तेणी त्या मिनिस्टराकूय घेवपाचें आनी जे जे कोण आसात भितून इनवॉल्ड, जे डिपार्टमेंटाचे, एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणा तुमी, PWD डिपार्टमेंट म्हणा तुमी, मागीर म्युनिसिपालिटी डिपार्टमेंट म्हणा, एक डिपार्टमेंट सोडूंक ना. सगळे बारीक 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 जे कलेक्शन, बारीक म्हणजे व्हडले कलेक्शन ते, पण दाखयता बारीक आसताले. कारण पुलीस काय तेचेर उलयना. एक्चुअली आय डिमांड जो IGP आनी DGP आसा पळय तेणी जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हेचेर कितें आतां पर्यंत जाला हे डेली लोकांक दाखोवंक जाय. कित्याक ही डेमोक्रेसी लोकां कडेन पावोंक जाय. तुमी बाबा एकट्याक धरतात ताका तो सुट्टा बेलाचेर. आयज पर्यंत तुमी कितें केलें डेली तुमी हेचो रिपोर्ट आमचे जनतेक दिवपाची गरज आसा. कारण जनता तुमकां पे करता, जनताचे सेवक तुमी. पण आयज जो सरकार आसा तो एकदम गुपचूप भरलो ना. आयज आमी पळयता की बारीक बारीक म्युनिसिपालिटी, पंचायत धरा, सगळ्या हितून म्हापशानूच हेच चल्ला जॉबाचेर. तरी आमचे म्हाका दिसता कावन्सिलरांनी, आमच्या सगळ्यांनी, थोड्या कावन्सिलरांनी कितें तरी आवाज उठोवन, म्हाका दिसता फुडल्या वर्सा इलेक्शन आसा आनी आमचे कावन्सिलर 4 आसूं 2 आसूं ते आवाज करतात आनी जे बाकीच्यांनी थोड्यांनी सपोर्ट केला. कारण तांकां खबर आहा फुडल्या वर्सा इलेक्शन आहा म्हणून. कळ्ळें. तशेंच मिसयूज फंड जाता, डिपार्टमेंटाचो मिसयूज फंड जाता, हेचेरूय लक्ष घालपाक. तितूनय करप्शन आसा आनी हे करप्शन 1 लाखा करोडाचें न्हू, अब्जा दिसाचें करप्शन हे 12 वर्सां केल्लें आसा. सो हे पयशे कोणाचे? सो हांव मागता की लोकांनी ह्या सरकाराचेर बळी जावचे न्हू, तुमकां जॉब मेळचे ना. कळ्ळें. हेंच्यांनी ह्या BJPच्या गव्हर्मेंट कार्यकर्त्यांनी सगळे हे एजंट जाल्लेले आसात.